याडले की पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक तुमकां येवन मेळोन गेले हांगासर तुमच्या वांगडा रिशफलिंगाची चर्चा जाली, कोणाचे खाते वयतले कोणाचे खाते उरतले अशी तुमच्या कितें खबर तुमकां येयल्ले मेळपाक तशें कितें उलोवप जाली? हय, आमचो दामू नायक पार्टीचो प्रेसिडेंट, तो पार्टीचो प्रेसिडेंट जाले नंतर म्हाका मेळूनाशिल्लो. तो म्हाका घरा मेळपा येयल्लो आपूण प्रेसिडेंट जालो म्हणून. आनी व्हडलेशें कांय ना. आमी डिस्कशन फक्त पक्ष कसो इस्टेंड करपाचो, पक्ष कसो वाडोवपाचो हेजेर विचार, आनी ह्याच्या विचाराचेर आमी फुडें गेले आनी फुडें मेळावो घेवपाक तेजेर उलयले आनी कांय ना. व्हडलेशें तो म्हाका मेळपा येयल्लो खास. सो फोंड्या मेळावो जावपाचो आसा? फोंड्या मेळावो जावपाचो. सो तेज्या बद्दलूच तेजे फाटी डिस्कशन जालें आनी बाकीचे सगळे. पण म्हाका मेळपा येयलो खास तो आनी कांय ना. ना तेंच्यानी हे सेन्स सरकारान काही मिनिस्टरांक घेवपाचे, काही मिनिस्टरांक भितर घेवपाचे हें फक्त पेपरांनी केलां. आमच्या पक्षान कोणा सांगूना, मुख्यमंत्र्यांनी कोणा सांगूना, अध्यक्षांनी कोणा सांगूना कितें करतले ते कांयच आजून कांय सांगूना. सो फोंड्यान मेळावो मोठ्या दबाज्यान जाता. पण आमचे कार्यकर्त्याचो मेळावो प्रत्येक कडेन जाता, ते फोंड्यानूय मेळावो जातलो. म्हणजे पक्ष संघटीत करपाक आनी वाडोवपाक पक्षाचे हे आमी ठरयल्लें आसा. आनी तो म्हाका सांगपा येयलो मिटिंगेची तयारी करी म्हणून.